देव बरें करूं. कायंडली बी सिटेड. परतून एक फावट सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार आनी गोंय घटक राज्य दिसाची हुनहुनीत परबी. टू मार्क this auspicious beginning, we request our Honourable Vice President Sir to kindly water the sacred Tulsi plant. Honourable Governor Sir, Honourable Chief Minister, Honourable Minister of State may kindly join. As a symbol of prosperity, harmony, and sustainable living, may this gesture symbolize growth, positivity, and prosperity. A warm round of applause, please. Today, Goa celebrates 4 glorious decades of statehood, a journey of progress, culture, harmony, and pride. This celebration becomes even more special with the gracious presence of Honorable Vice President of India. Thank you, sir. May I now invite Shri Subhash Shirokar, Honorable Minister for Water Resources Department, Government of Goa, to deliver the welcome address. Highly respected Honorable Vice President of India, Sri Radhakrishnan ji, who hails from Coimbatore, the state of Tamil Nadu. I also welcome His Excellency the Governor of Goa, Sri Pusapati Ashoka Raju ji. I also welcome the Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant ji, our Honorable Minister for Shipping, Sri Sripad Naik ji, our Speaker, Sri Ganesh Gaonkar ji, Deputy Speaker, Sri Joshua ji, all my colleagues, Mr. Rohan Khawte, Nilkhant, of course our MP, Mr. Tanawade ji. Then we have got here our colleague, Mr. Sudhin Dhawlikar, our party president, Mr. Damu Naik ji, all the honorable MLAs, so also Chief Secretary of Goa, all of the respected officials, people from defense services, all the respected dignitaries, intellectuals who have come from the city of Panjim, आणि गोंयच्या साबार वेगळ्या वेगळ्या गांवांतल्यान आयले म्हणजे मोगा भावानो भयणानो, 40वो आमच्या राज्याचो वर्धापन दिन म्हटलं वावगी जावचें ना. आणि ह्या दिसाच्या निमित्यान हांव माननीय मुख्यमंत्री मना पासून देव बरें कर म्हणटा की म्हजें नांव ताणें सुचीत केलें की आयज दिसाक स्वागत आमी करचें अशें म्हणून. मना पासून तुमच्या सगळ्यांचें स्वागत करता. आमचे पत्रकार भाव आसात तांचें मी सगळ्यांचें स्वागत करता. आणि म्हज्या जिवनांत घडिल्लो योगायोग 87त घटक राज जालें आणि जून काय जुलैत हांव मुख्यमंत्री जालो. आणि 40 वर्सांच्या राजवटी नंतर म्हणजे योगदाना नंतर आज म्हाका हो योग मेळिल्लो आसा. म्हज्या जिवनांतले हांव अशें म्हणन की संस्मरणीय दीस आसतलो की 40वे घटक राज्या दिसाक सुभाष शिरोडकराक तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान हांव म्हणना की म्हणजे शिरोडेच्या लोकांनी म्हाका निवडून दिलो अशें म्हणून. म्हाका गोंयच्या तमाम लोकांनी जी फाटल्या 40 वर्सांक म्हजे बद्दल 4 उतरां बरी उलयली आनी त्या बद्दल हांव जिखूंक शकलो. आनी 40 वर्सां पर्यंत हे सोबीत गोंयचें सामकें मना पासून हांव सेवा करूंक शकलो. त्या बद्दल हांव माननीय मुख्यमंत्री हांकां मना पासून देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयच्या दिसाच्या निमित्यान तुमकां सगळ्यांक तुमकां येवकार दिता आसतनाच अशें म्हणून की गोंय जें आसा पळय न्ही हें सोबीत, हें तुमी म्हणटात हांवूय म्हणटा, पूण तें परत परत म्हणून दिसता. कारण हे 25वें घटक राज्य आमच्या देशाचें इतल्या सोबीतकायेन हांव सकाळी सहज विचार करतालो आनी मनांत अशें आयलें, अरेच्या आमचे सारके असे खुबशे प्रांत आसात, खुबशे जिल्ले आसात, खुबशीं शहरां आसात ज्या प्रांताचें बजेट जें आसा पळय न्ही तें 40,000 कोटी, 50,000 कोटी, 60,000 कोटी, 70,000 कोटी आसा, इवन 1 लाख कोटी सुद्दां आसा. पूण शेवटी आमी म्हणटले तें गोंय अशें म्हणून. आनी ह्या गोंयचें वेगळेपण जें आसा पळय न्ही लक्षांत घेयात, हें आमी गोंयकारांनी सांबाळ्ळा, हातूंत दुबावूच ना. आनीक त्या निमित्यान ह्या दिसाच्या निमित्यान मी ओपिनियन पोल गोंयकारांनी जो केलो पळय न्ही आनी तातूंत सहभाग दाखयलो पण ताजी आमी याद करूंकच जाय. त्या ओपिनियन पोलाच्या वेळार 5,000 किंवा 500 मतां ह्या वटेच्यान त्या वटेच्यान जाल्ली जर जायत जाल्यार गोंयकारांचें गोंयकारपण आनी हो स्टेटहूड आमकां आसचें नाशिल्लें, मेळचें नाशिल्लें, लाभचें नाशिल्लें. दोस्तानो, ह्या बरोबरच हांव आनी एक याद करून दिवंक सोदता ती म्हटल्यार इवन पुर्तुगीज तेंपार
450 वर्सां जेन्ना पुर्तुगेजांचं राज्य केलें त्या वेळा सुद्दां आमच्या गोंयकारांनी म्हणजे आमच्या जाणटेल्यांनी आपलें गोंयकारपण आसा पळय न्ही तें सोडलें ना. हें गोंयकारपण अभियातीत दवरपा खातीर आमच्या सालसईंतल्यान आमचे जाणटेले जे आशिल्ले पळय न्ही ती देवळां थंय दवरलीं, पूण देवळांतली मुर्ती आसा ती घेतली आनी जुवारी न्हंयच्या पलतडीन गेले आनी ते मागीर शिरोडे आसूये, म्हार्दोळ आसूये, मंगेशी आसूये, रामनाथी आसूये थंय जाग्यांनी वचून स्थायीक जाले आपलें गोंयकारपण आसा पळय त्या सांबाळपा खातीर. आणि म्हणून आयच्या दिसाच्या निमित्यान ह्या सुंदर अशा ग्लॅमरस दिसाच्या निमित्यान तुमकां सगळ्यांक म्हजी नमळायेची विनंती, सगळे गोंयकारांक विनंती की हे आमचे गोंयकारपण जे आसा पळय न्ही हे आमचे विशेषत्व जे आसा पळय न्ही ते आमी सांबाळप संबंदी सगळ्यांनी आमी कटिबद्ध रावचे. हांव माननीय मुख्यमंत्र्याक पळयता आसतना नेहमीच अशे नदरेन पळयता, कारण खुबशे मुख्यमंत्री हांवें अनुभव घेतलो की लंबी रेस का घोडा जो म्हणटा पळय न्ही तो बाब मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तांच्या वैयक्तीक जिवना संबंदी म्हणना हांव, पूण गोंयचो विकास सर्वांगीण विकास अजुनूय मुखाल्ली 5 वर्सां 10 वर्सां बरे पद्दतीन करून घेवपा संबंदी तांचें योगदान जें आसा पळय तें जाय पडटलें. आज आमच्या दिसाच्या निमित्यान तुमच्या आमच्या सगळ्यांच्या भितर आमचे उपराष्ट्रपती हांगासर सहभागी जाल्यात. लक्षांत घेयात जे राज्यसभेचे चेअरमॅन आसा बाय वर्च्यू ऑफ दॅट पोझिशन एक उच्च अशा पदाचे म्हणजे आमच्या लोकशाही प्रणाली भितर अशें उच्च अशें स्थान ताजे म्हणजे राज्यसभेचे चेअरमॅन जे जावन आसात, ज्या माध्यमांतल्यान राज्यसभेच्या माध्यमांतल्यान आमचे सिनियर थिंकर्स, आमचे इंटेलेक्च्युअल्स, आमचे सिनियर पॉलिटिशियन्स त्या राज्यसभेत वादविवाद करतात, चर्चा करतात आणि ह्या देशाची भवितव्य जे आसा पळय ते घडयतात. अशा स्थानाचेर आज आमचे उपराष्ट्रपती आहा पळय ते पाविल्ले आसात. तांचे योगदान तांच्या राजकारणात जवळ जवळ 40 ते 50 वर्सांचे. तशेंच आमचे गव्हर्नराचें योगदान सुद्दां जवळ जवळ 40 ते 50 वर्सांचे. आनी म्हणून आज ह्या स्थानाचेर हांव तांचे संबंधी म्हणटा आसतना इतलेंच म्हणन, द डे यू had the swearing for Goa, you belong to Goa and Goa belongs to you. आणि त्यामुळे आयच्या दिसाच्या निमित्यान इतल्या सोबीतकायेन तुमी आमी सगळे हांगासर सहभागी जाल्ले आसात. हांव म्हजी ल्हानशी उतरां उलयता आसतना माननीय मुख्यमंत्री हांकां विनंती सहज की अजून 5-10 वर्सां म्हणजे मुखाल्ले दशकांक 50वी दशक जे म्हणजे 5वे दशक जे आसतलें तातूंत भितर सोबीत गोंय, सुंदर गोंय हें घडोवपा संबंदी सगळे गोंयकारांचे सहकार आसतलें आनी तें घेवपाक जाय हातूंत दुबावूच ना. पूण तुमी आमी सगळ्यांनी एकमेकाक खानाक खान लावन लक्षांत घेयात एक भारत आणि श्रेष्ठ भारत जे आसा पळय न्ही ताजें सुंदर सुंदरशें स्वप्न खंय आसा जर उदाहरण खंय आसा तें गोंयांत आसा. लक्षांत घेयात हांगसरली चर्चस, हांगसरली देवळां, हांगसरले मॉस्क, हांगसरले तुगेले बाकीचे समाजाची मंदिरां जी आसात पळय न्ही आनी लोकय बीन जे आसा पळय न्ही इतल्या गुण्या गोविंदान फाटल्या 40 वर्सां 50 वर्सां 60 वर्सांक आमी केन्नाच पळयलें ना गोंयांत कसल्या प्रकारचे विवाद मोठ्या प्रमाणात जाल्ले अशें म्हणून. आणि म्हणून ही गोंयची सोबीत काय आसा पळय न्ही ती सांबाळपा संबंदी सगळ्यांनी आमी कटिबद्ध जावया आनी आमचो विकास जो आसा पळय न्ही ते मागीर शेती आसूं, इंडस्ट्री आसूं, शिक्षण आसूं, आरोग्य आसूं, सगळ्यांनी सांबाळपाक आमी सगळे कटिबद्ध रावया अशा प्रकारची नमळायची विनंती करता. आणि आयच्या सुवाळ्याच्या निमित्तान तुमकां सगळ्यांच्या बरोबर मानाजी जे हांगसर माचयेर बशिल्ले आसात तांकां बी योगदान दिता, तांकां बी वेलकम करता. मानवी पत्रकार आहा तांकां बी योगदान दिता, तुगेलें वेलकम करता. आनी म्हजी ल्हानशी उतरां सोंपयता आसतना जय हिंद जय गोवा. देव बरें करूं. Dev bare karu, sir. Thank you for your warm and inspiring address. We shall now proceed with the felicitation of Honorable Vice President of India. May I now request our Honorable Chief Minister to kindly felicitate our Honorable Vice President. Goa's traditional view, Khunbi shawl. A hamper of authentic Goan products. A symbol of Goa's culture and identity, Samai. And we are celebrating Padma Vibhushan Mario Miranda's birth centenary. This particular painting has never been exhibited before. This is original authenticated replica of Mario Miranda's painting being presented to Honorable Vice President, sir. Thank you, Honorable CM, sir. A kind request to Honorable Minister of State, Power and New and Renewable Energy, Shri Shripad Naik ji, to kindly felicitate Honorable Governor of Goa.
Thank you, sir. Kindly be seated. Goa's journey from a union territory to one of the India's most vibrant states is truly inspiring. We now invite everyone to witness a special film showcasing Goa's remarkable journey from liberation to statehood and beyond. साडेचारशे वर्सां उपरांत गोंय पोर्तुगीजांच्या ताब्यांतल्यान मुक्त जालें आनी तेन्नाच दमण आनी दिवा वांगडा भारताचो एक संघ प्रदेश जालो. ह्या काळान गोंयान वेगवेगळ्या मळार भोव उदरगत पळयली. नुस्तेमारी आनी शेती जरी मुखेल वेवसाय आसलो तरी हळूहळू पर्यटन गोंयची वळख जावपाक लागली. गोंयची वेगळी वळख आसची हो हावेस मनान आसतनाच गोंय महाराष्ट्रान विलीन जावचें न्ही म्हूण आवाज उठोवंक लागलो आनी पयलेच खेपे भारतान 16 जानेर 1967 ओपिनियन पोल जालो. ताचोच परिणाम म्हळ्यार गोंय स्वतंत्र प्रदेश उरलो. आता गोंयकारांक जाय आसलो तो स्वतंत्र राज्याचो दर्जो. 4 फेब्रुवारी 1987 गोंय विधानसभेत ऑफिशियल लँग्वेज बिल पारीत जालें आनी कोंकणीक गोंयचे राज्यभाशेचो दर्जो मेळ्ळो. 30 मे 1987 हो गोंयकारां खातीर आनीक एक मानाचो दीस जेन्ना गोंयाक भारताच्या 25व्या राज्याचो दर्जो मेळ्ळो आनी गोंय एका नव्या जोमान फुडें सरपाक लागलें. 19 डिसेंबर 1961 उपरांत जितली सरकारां आयली त्यांनी आपल्या परीन गोंयाक फुडें व्हरपाचो पुराय यत्न केलो. शिक्षण, मेडिसिन, इन्फ्रास्ट्रक्चर तशेंच समाज कल्याणाच्या मळार गोंय आतां भारताच्या हेर राज्यां वांगडा सर्तेन आशिल्लें. बरें राज्य म्हळ्यार बरो समाज ही देख गोंय सदांच दीत आसा. आयज गोंय भारताचें ल्हान राज्य आसलें तरी स्वयंपूर्ण आनी समृद्धीचे दिशेन नेटान फुडें सरपी राज्य म्हणून मिरयता. 100% साक्षरता, 100% ओपन डेफोकेशन फ्री, हर घर नल से जल, पर्यटन उद्योग आणि समृद्ध संस्कृती अशी आयज आमच्या ह्या माणकुल्या गोंयची ओळख. जाल्यार दुसऱ्या वटेन फाटल्या कांय वर्सां सावन गोंय दर एका मळार उदरगत करीत आसा. फाटल्या दशका सावन दोतोर प्रमोद सावंताच्या फुडारपणान गोंयान पळयल्ले कितलेशेच बदल शैक्षणिक मळार फुडें वताना अत्याधुनीक शाळा, कॉलेजी, भुरग्यांक कोडिंग आनी रोबोटिक्स सारकिल्ले कितलेशेच नवे विशय, फुडल्या शिक्षणा खातीर व्याजमुक्त शिक्षणीक रीण, उंचेल्या शिक्षणा खातीर आयज गोंयांत आसा ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुर्वेदा अँड हॉस्पिटल, NIT, IIT सारख्यो संस्था. मनीसबळ विकासा खातीर पुराय यत्न करताना स्किलिंग, अपस्किलिंग आणि रिस्किलिंग त्या भायर उद्देग धंद्या खातीर CMRY चीफ मिनिस्टर रोजगार येवजण, IT पार्क, इलेक्ट्रॉनिक सिटी. जागतिक मळार ग्रीन एनर्जीच्या दिकेन वताना कितलेच सोलार प्रकल्प, सौर ऊर्जेच्या वापराक चालना दिवंक सबसिडी, इलेक्ट्रिक व्हेकलांच्या खरेदीक सबसिडी दिल्ल्यान आयज गोंय सगळ्यांत मायज EV वापरपी राज्य जाला. आयज गोंय राज्याची पब्लीक येरादारी पुरायपणान EV जावपाच्या मार्गार आसा. इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या मळार कितलेशेच दोळे दिपकावपी प्रकल्प, दर एक तालुक्यान सायक्लोन शेल्टर, येरादारी व्यवस्थेची उदरगत करताना हायवे, पूल, एअरपोर्ट ह्या सरकारान बांधल्यात. आयज गोंयांत भलायकी सेवा भारतातल्या हेर राज्यांपरस उंचेल्या पावण्यार आसा. जागतिक दर्जाच्यो सुपर स्पेशालिटी सेवा, प्राथमीक भलायकी केंद्रां, कितल्योशोच भलायकी विशयक येवजण्यो, दीनदयाळ योजना विमा ह्या सारकिल्ल्यो सुविधा सरकारान दिल्यात. कितल्योशोच सामाजीक येवजण्यो, लाडली लक्ष्मी, गृह आधार सारख्यो येवजण्यो, कष्टकरी समाजा खातीर कामधेनू येवजण, कृषी कार्ड, नुस्तेकारा खातीर येवजण, पर्यटनाच्या मळार टुरिझम पॉलिसी, कायदो सुव्यवस्थेच्या मळार पिंक फोर्स, खासा टुरिस्ट पोलीस युनिट ह्या सगळ्या फुडाकारां खातीर 2025 गोंयांत 1 कोटी वयर टुरिस्ट पावले आनी हो आंकडो वाडत आसा. आपतकालांत गोंय पुलीस यंत्रणा हरकतीत येवन चडांत चड 9 मिण्टां भितर प्रतिसाद दिवपाक लागल्यात आनी ह्या फुडें हो वेळ 6 मिण्टां मेरेन हाडपाचें आव्हान गोंय पुलिशेन घेतलां. गोंय आयज देशांतलें हायेस्ट पर कॅपिटा इन्कम आशिल्लें राज्य जालां. फाटल्या 12 वर्सांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या दूरदृष्टी विचारान आनी खंबीरतेक्यान विकसीत भारता वांगडा गोंयान आनी गोंयकारांनी पळयलो दर एका क्षेत्रांत चौफेर विकास आनी विकसीत गोंय. आयज मुक्तीच्या 65 वर्सां आनी घटक राज्याच्या 40 वर्सां उपरांत
गोय भारतातूच न्हय जाल्यार जागतीक मळार अस्तंत सागरांतल्या माणका भशेन लकलकता. पुराय गोंयकारांक 40व्या घटक राज्य दिसाची खूप खूप परबी. Indeed, truly inspiring. We now move towards the release segment of today's program. The honorable dignitaries will release Mario Miranda stamp and special cover. And for that, I would like to invite Chief Postmaster General, Maharashtra and Goa Circle, Shri Amitabh Singh, and the sister of legendary Mario Miranda, Mrs. Fatima Miranda Figueredo, to come on stage. So kindly present the album of customized My Stamp and special cover to Honorable Vice President, sir. Fatima Bai is 84 years and we are really pleased to have you amongst us, ma'am. खरेच काळजा खूप खोशी झाल्या. Warm welcome. Government of Goa and Government of India have thoughtfully used the same painting as commemoration, as postage stamp and special cover on Mario Miranda's birth centenary year. Miranda has transformed everyday Goan life into the timeless art, capturing its humor, warmth, and vibrant spirit with unmatched brilliance. Through his iconic illustrations, he earned global recognition as one of the India's most celebrated cartoonists and artists. Thank you. Requesting Mr. Amitabh Singh and Madam Figueredo to take your seats in the auditorium. Thank you. May I now respectfully, thank you, ma'am. May I now respectfully request Honorable Vice President of India to kindly release the coffee table book titled Goa Engineering the Next Era. This publication captures Goa's remarkable journey of growth, innovation, and infrastructure development while presenting a vision of the state's future. Thank you, honorable dignitaries. Recognition inspires excellence and strengthens society. As we continue to celebrate Goa Statehood Day, we now come to a special segment of the program, honoring the distinguished personalities and institutions that have become synonymous with Goa's identity and excellence. Iconic brands of Goa: Hindu Pharmacy, Shri Raj Shripati Vaidya, partner. 1911 गोंयकारांक नैतीक, विस्वासाची आणि परवडपासारखी वखदांची पुरवण करपाच्या ध्येयान पणजेत दोतोर दादा वैद्यान हिंदू फार्मासीची सुरुवात केली. ही फार्मास गोंयांतलीच न्हय तर देशातली शेगीत इतली वर्सां चलपी एकमेव फार्मास.
आयुर्वेदिक, होमिओपॅथीक तशेंच ॲलोपॅथी वखदां सगळे एका जाग्यार गावपी ही एकमेव फार्मास. तांच्यो जायत्यो पिळग्यो आयज गेली कितलीशींच वर्सां ह्या समाजकार्यात आसात. सामाजीक मळार त्यांच्या योगदानाची दखल घेवन सरकारा वतीन तांचो हो भोवमान. Iconic brand of Goa, Jilla Bakery, Sri Reginaldo Ligorio Antau, the proprietor. फाटली साबार दसकां गोंयकारांची सकाळ उदेता ती पोदेराच्या उल्यान आनी पावांच्या गोड वासान. मात असल्यो पारंपारीक पावाच्यो भट्ट्यो चड उरल्यो ना. जोस फ्रान्सिस्को आतावान 1972 सुरू केल्ली जिला बेकरी मात नव्या युगाचो नवो स्वाद आपणावनूय आजून गोंयकारपण मिरयता. त्या काळान भारतभरच्या मोठ्या आस्थापनांनी आणि राजघराण्यांनी काम करूनय ताणें गोंयकारपण सोडलें ना. जिला बेकरीच्या ह्या मोलादीक प्रवासाची तोखणाय म्हण हें मानपत्र. Iconic brand of Goa, Club Tennis de Gaspar Dias, Sri Tanmay Ulhas Kholkar, Honorary Secretary. गोयची सोबीत दर्यावेळ मिरामार हांगा आशिल्लें गोंयचें सगळ्यात जुने सामाजीक आनी क्रीडा केंद्र क्लब टेनिस दे गॅस्पर डायस. 1926 सुरवातीक एक सादें बीच शेक म्हणून सुरवात जाल्ली. टेनिस कोर्ट हांगचें खाशेलपण. पूण आयज हे पणजेंतले विंगड सांस्कृतीक कार्यावळी आनी सामाजीक संमेलनांचे मेळाव्याचें एक मुखेल ठिकाण जालां. फाटली 100 वर्सां गोंयकारांच्यो कितल्योश्योच पिळग्यो जोडून दवरिल्ले खातीर सरकार क्लब टेनिस दे गास्पर दियासाचो भोवमान करता. Iconic brand of Goa, Kajulana, Sri Narhari Tukaram Haldankar, the proprietor. गोंयच्या दायजाचो एक भाग म्हळ्यार काजूची फेणी आनी ताका आतां जीआय टॅगूय फावो जाला. ह्या गोंयच्या दायजाक राखपी आनी जगामुखार हाडपी थोडक्याच पैकी एक ब्रँड म्हळ्यार हळदणकार लिकर इंडस्ट्रीचो काजुलाना. वाळपयचे आदले आमदार नरहरी हळदणकार तांच्या ह्या इंडस्ट्री आनी काजुलाना ब्रँडांतल्यान आयज कितल्याशाच थळाव्यां खातीर रोजगाराचें साधन थारलां. गोंयचे दायज फांकोवपी ब्रँड काजुलानाचो सरकारा मार्फत भोवमान. Iconic brand of Goa, Florentine Bar and Restaurant, Mr. Hubert Norbert DeCosta, the proprietor. कांय नांवां गोंयचे मोगाळपण आनी सुरबूश जेवणाची एक वळख जावन उरल्या. अशेंच एक नांव म्हळ्यार फ्लोरेंटाईन. 1985 आपलो मांडवी हॉटेलांतलो बरो जॉब सोडून 24 वर्सांच्या फ्लोरेन्सियो कायतानो दिकोस्तान एक धाडशी पावल मारलें आनी आपल्या फामिलीच्या तावेर्नाक एक नवें रूप दिलें, तेच म्हळ्यार फ्लोरेंटाईन. आपल्या कुझिनाची एक वेगळी वळख निर्माण करून फाटली 40 वर्सां गोंयकारपणाचो खरो मोग फांकोवपी फ्लोरेंटाईन अस्थापनाची तोखणाय म्हण हें मानपत्र. Iconic brand of Goa, Tanchikar Spice Farm, Sri Chinmay Purushottam Tanchikar, proprietor. गोंयची अस्मिताय, दायज आनी गोंयच्या मसाल्यांच्या समृद्धतायेचे दर्शना वांगडाच मनरिजवण करपी एक जागा म्हळ्यार नेत्रावळी सांग्यार आशिल्ले तंशीकर स्पायस फार्म. गोंयकार तशेंच देशी विदेशी कितल्याशाच टुरिस्टांक आकर्षित करपी ह्या फार्मान कितल्याशाच थळाव्यांक रोजगाराची संद तयार केल्या. गोंयचे अर्थवेवस्थेक आदार करून रोजगार निर्मितीक दिल्ल्या मोलाच्या योगदानाची दखल घेवन गोंय सरकार तांचो भोवमान करता. Iconic brand of Goa, Kainako Limited, Sri Shekhar Ravindra Sardesai, Chairman and Managing Director. गोंयांत भारतातली कंपोजिट्स उत्पादन करपी एक अग्रगण्य कंपनी म्हळ्यार गोंयची कायनेको इंडस्ट्रीज प्रायव्हेट लिमिटेड. 1995 शेखर सरदेसाय हाणें स्थापन केल्ली ही कंपनी एरोस्पेस, डिफेन्स, रेल्वे आनी इंडस्ट्रियल क्षेत्रात काम करता. भारताची वंदे भारत ट्रेन आसूं वा चंद्रयानाचे भाग, कितल्याशाच देशी विदेशी क्लायंटाक योग्य सेवा दिवपी ही कंपनी आयज 400 मायज लोकांक रोजगार दिता आणि अशा ह्या गोंयच्या स्वाभिमानाचो गोंय सरकार भोवमान करता. Iconic brand of Goa, Kakulo Group, Sri Mahadev alias Manoj Mohan Kakulo, Chairman, Kakulo Group. गोंयांत ऑटोमोबाईल्स, रिटेल, हॉस्पिटॅलिटी आणि सामाजिक मळार सक्रिय आशिल्ले आणि एक व्हडलें नांव म्हळ्यार काकुलो उद्देग समूह. दूरदृष्टी आशिल्ले व्यक्तिमत्व महादेव S.B. काकुलो हाणें 1910 सुरू केल्ल्या ह्या समूहाचो पणजेत आशिल्लो फ्लॅगशीप प्रकल्प काकुलो मॉल धरून आणि कितल्याशाच उद्देगांतल्यान गोंय राज्याचे अर्थवेवस्थेक तेंको दिवपी, रोजगार निर्मितीत हातभार लावपी
आणि गोंयकारांक फुडें व्हरपाक हातभार लावपी काकुलो ग्रुप समूहाचो गोंय सरकार भोवमान करता. Indoco Remedies Limited, Mr. Faisal Albuquerque, Vice President, Corporate QA. गोंयांत फार्मास्युटिकल्स म्हळ्यार रोजगार निर्मिती, भलायकी आणि शिक्षणात गुंतवणूक आणि CSR उपक्रमांतल्यान समाजाक आधार दिवपी एक अस्थापन म्हळ्यार वेर्णा इंडस्ट्रियल इस्टेटीन आशिल्ली इंडोको रेमेडीज लिमिटेड. 1947 गोविंद रामनाथ कारेंच्या मेहनतींतल्यान स्थापीत जाल्ली ही कंपनी आयज सामाजीक दृश्टीन भलायकी, स्वच्छता, महिलांचे सशक्तीकरण आणि शिक्षणांतल्यान गोंयकारांक उन्नत करता. गोंया खातीर त्यांनी केल्ल्या ह्या योगदानाक लागून तांचो हो भोवमान. Victor Hospital, Mr. Arun Victor Albuquerque, Director, Alcon Victor Group. दोन 2004 सावन भलायकी सारकिल्ल्या संवेदनशील मळार वावर करतना मडगावच्या विक्टर हॉस्पिटलान कितल्याशाच गोंयकार तशेंच हेर भारतीयांच्या जिणेक स्पर्श केला. हे खासगी अस्थापन सुरू केल्ले दोतोर विक्टर आल्बुकेरान. आधुनिक टेक्नॉलॉजी वांगडा बरी सेवा दिवन समाजान बरो वावर करपी विक्टर हॉस्पिटलाच्या पुराय टिमीचो गोंय सरकारा वतीन भोवमान. Menezes Fishnet Industries Private Limited, Mr. Elliot Menezes, Managing Director. कितल्याशाच वर्सां सावन नुस्तेमारी हो गोंयकारांचो मुखेल व्यवसाय आणि ह्या व्यवसायात लागपी सामग्री तयार करतना आनी कितलेशेच गोंयकार पोटाक लागले. मात तातूंतले सामके हातार मेजपा इतलेच आयज मेरेन पुराय तांकीन हो व्यवसाय फुडें व्हरता. तातूंतले एक मुखेल नांव म्हळ्यार 1981 सुरू जाल्ली मिनेझिस फिशनेट प्रायव्हेट लिमिटेड. गोंयकारांच्या ह्या पारंपारीक धंद्यात हातभार लावन गोंय आणि गोंयकारांच्या उदरगतीत मोलाचो वांटो घेवपी मिनेझिस फिशनेट प्रायव्हेट लिमिटेडाचो गोंय सरकार भोवमान करता. These iconic brands of Goa are more than successful enterprise. They are ambassadors of Goa's rich state heritage, innovation, entrepreneurship, and commitment to quality. We shall now proceed with the distribution of appointment letters. May I call on stage Shri Akshay Ramnath Mulvi as Police Sub-Inspector. Srimati Amisha Shedgaonkar. Congratulations. Requesting Honorable Vice President Sir to felicitate under the Gopal Ratna Award scheme in the field of dairy farming for highest milk producer and supplier, Srimati Vaishali Naik. Shri Anant Prabhakar Malik. Srimati Radha Timlo.
being felicitated under the Gopal Ratna Award scheme in the field of dairy farming for highest milk producer and supplier. Thank you. Next felicitations, Best Swayampurna Mitra and Swayampurna Village. Please welcome Shri Sairaj Dattaram Fatte, Deputy Director of Skill Development and Entrepreneurship as Best Swayampurna Mitra for the village of Wadi Talavli. He has worked dedicatedly to bridge the gap between the public and government institutions by taking services directly to the grassroots level. To receive the Best Swayampurna Village Award, I would like to call on stage Sarpanch Village Panchayat Harwale Bicholi, Srimati Gauravi Guruprasad Naik. Thank you. A kind request to Honorable Vice President Sir to launch the enhancement of assistance under Deen Dayal Swasthya Seva Yojana. We shall watch the video regarding DDSSY after the launch. दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा येवजण गोयच्या प्रत्येक कुटुंबा खातीर हेल्थ केअर सिक्युरिटी डीडीएसएसवाय योजने खाला जो कवर मेळटालो तो आता 4 लाखांचेर व्हेला. त्याचबरोबर फॅमिलीन जर 4 वा चड लोक आसत जाल्यार 4 लाखांचो कवर वाढून आता तो 6 लाख मेरेन व्हेला. या विमा कवरान 447 मेडिकल आणि सर्जिकल प्रोसिजर्स कव्हर केल्या जाल्यार आता मेरेन जवळजवळ 11 लाख गोंयकारांक हो विमा कव्हर दिला. या योजने खाला फाटल्या 5 वर्षांत जवळजवळ 275 करोड रुपया गोंयकारांक दिल्या. आम्ही तत्पर आसात सगळ्याक ह्यो सेवा उपलब्ध करून दिवपाक आणि बऱ्यो दर्जेदार क्वॉलिटीच्यो हेल्थ केअर सेवा गोंयकारांक दिवपाक. It's my privilege to invite Honorable Chief Minister of Goa to address this August gathering. Under his dynamic leadership, Goa continues to chart new paths of progress and development while preserving its unique culture, identity, and heritage. May I respectfully invite Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, to deliver his address. नमस्कार. 40व्या घटकराज्य दिसाच्यो समेस्तांक हुणहुणीत परबीं हांव सगळ्या गोंयकारांक गोंयांत आनी जगभर रावपी गोंयकारांक घटकराज्य दिसाच्यो हुणहुणीत परबीं दिता. आयच्या ह्या खाशेल्या कार्यक्रमांक आमच्या मदीं खासा करून उपस्थित रावले श्री पी राधाकृष्णनजी, ऑनरेबल वायस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया. त्या खातीर समेस्त गोंयकारांच्या वतीन हांव परत एकदां सरांचें खूब खूब स्वागत करता. नेटान तुमी सगळ्या जाणांनी ताळयो मारून सरांचें स्वागत करचें. आमचे हॉनरेबल गव्हर्नर ऑफ गोवा श्री पुसापती अशोक गजपती राजूजी, ज्यांचे मार्गदर्शन आमकां सदोदीत लाभता आनी तांच्या मार्गदर्शना खातीर गोंय उदरगत करीत आसा. आमचे केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ नायक हांच्या लिडरशिपीच्या सकयल वेगवेगळे प्रोजेक्ट हे सातत्यात आमी गोंयांत घडोवन हाडल्या, ते आयच्या कार्यक्रमाक हजर आसात. गोंय राज्याचे मानाधीक सभापती श्री गणेश गांवकरजी, त्याच बरोबर आमचे राज्यसभेचे खासदार श्री सदानंद शेट तानवडे, आमचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष श्री दामू नाईक, म्हणजे कॅबिनेटातले कलीग बाप निळकंठ हळणकर, त्याच्या बरोबर रोहन खवटे, श्री सुभाष शिरोडकरजी आणि श्री सुदीन ढवळीकरजी. उपस्थितांपैकी आसपी आमचे डेप्युटी स्पीकर श्री जोशुआ डिसोजा
आणि माने सगळे आमदार, आमचे राज्याचे CS डॉक्टर कांडावलूजी आणि राज्यातले प्रशासनातले सगळे अधिकारी आणि परत एकदा समेस्त गोंयकार भाव आणि भयणीक 40व्या घटक राज्य दिसाच्यो हांव मना काळजांतल्यान खूप खूप उणमणीत परबी भेटयतां. आमकां अभिमान आसा ही 40 वर्सां पुराय कर 30 मे 1987 वर्सा ह्या राज्याक घटक राज्याचो दर्जो मेळ्ळो आणि दमण आनी दीव आमच्या पासून सायडीक वचून गोंय हे घटक राज्य जालें. आणि हे घटक राज्य दिसा आमी पळयता की हे याद करता आसतना हांव समेस्त सगळ्या स्वतंत्र सेनानीक आणि गोंयांत योगदान दिल्ल्या समेस्त सगळ्या लोकांक हांव याद करतां. आयचो दीस हो आमचो अस्मितायेचो आसा, त्यागाचो आसा, संस्कृतायेचो आसा आणि सामुदायिक आकांक्षाचोय आसा. म्हणून तर आयच्या दिसा हांव गोंयचे ज्येश्ठ कवी श्री मनोहरराय सरदेसाय हांच्या उतरांनीच सुरवात करता. सोबीत आमचें गोंय, सुंदर आमचें गोंय, रसाळ फळांचें, पिकाळ मुळांचें, लळीत कळीचें गोंय, माडा माडयांचें, न्हंय दर्यांचें, दुधा झऱ्यांचें गोंय, फुलां फातयांचें, तांबड्या मातयेचें, लोखंड छातयेचें गोंय, पोरणे किर्तीचें, तरणे शक्तीचें, अमर स्फूर्तीचें, मेकळेपणाचें गोंय, मनीसपणाचें, सपन भांगराचें गोंय, सोबीत आमचें गोंय, सुंदर आमचें गोंय. ह्या भगवान परशुरामान निर्मीत केल्ल्या ह्या भुंयेंत प्रत्येक गांवापासून आशिल्ली सातेर शांतादुर्गा ही आमकां आनिकूय बी आमच्या आध्यात्मीक दृश्ट्या धैर्य, ज्ञान आनी संस्कृतीचें प्रतीक म्हणून आमकां आनीक उर्बा दिता. गोंय एक फक्त तसो भौगोलीक वाठार न्ही, तर ही देव देवताची भूंय आसा, एक जिवंत संस्कृताय आसा. आणि म्हणून तर कदंब राजघराण्यापासून ते आमी पळयता की वेगवेगळी प्रशासनां हांगासर येवन गेली आणि हातूंतल्यानूच संस्कृताय आनी देवळां ह्या वास्तुकलेचें हे केंद्र म्हणून आज गोंय वळखलें वता. आमी पळयता की धर्म आणि संस्कृतीचें रक्षण करता आसतना आपल्या प्राणाचें बलिदान दिवपाक गेल्ल्या कुंकळी त्या शूर फुडाऱ्यांचोय बी हांव शौर्याची साक्ष ह्या गोंयाक आसा. 70रींतल्या आमच्या आमी म्हणटात दिपाजी राण्याच्या झुंजाऱ्याची ही भूंय वसाहतवादी अजेंडाच्या अगेन्स्ट जे आमी म्हणटा स्वातंत्र्याचो संग्राम करपा खातीर उबी राहिल्ली ही अशी भूंय आसा. गोंयच्या मुक्ती आंदोलनान ह्या पवित्र भुंये खातीर वेगवेगळ्या वाठारांतल्या गोंयच्या स्वतंत्र सेनानी तशेंच म्हणजे देशभरांतले स्वतंत्र सेनानी आपल्या प्राणाची आहुती दिली आणि म्हणून तर गोंयाक आमकां स्वतंत्र मेळ्ळें. आतांच हांव उलयता आसतना आमचे उपराष्ट्रपती म्हज्या कानात सांगताले की आपल्याय राज्यातल्या एका फुडाऱ्या म्हणजे स्वतंत्र सेनानीन ह्या गोंयच्या प्राणा खातीर आहुती दिल्या. आमी त्यांच्याय खातीर सगळ्या खातीर परत एकदा आमी नतमस्तक आसात. 1961 गोंयाक आमकां मुक्ती आमकां फक्त आमी मेळ्ळी न्ही, आमी मेळोवन घेतली. गोंयकारांनी आसतली किंवा तेन्नाच्या आमी पळयता की भारत विजय या विजय ऑपरेशनाच्या सकयल हांव त्या सगळ्या जाणांनी भाग घेतलेल्या वांटेकारी घेतलेल्या सगळ्या सैन्याकूय बी आज याद करता. बट फक्त स्वतंत्र मेळून जावचें ना, बट गोंयची अस्मिताय आमची वेगळी दवरची म्हणून प्रत्येक गोंयकार झगडलो आणि म्हणून तर पुराय भारत देशात एकमेव ओपिनियन पोल जालो तो गोंयांत जालो. आणि ते गोंयांत जाल्ल्या ओपिनियन पोला उपरांत गोंयकारांनी ठरयलें की हय आमच्या भाशे खातीर संस्कृताये खातीर आमकां एक वेगळें राज्य जाय आणि ते माणकुलें काय जायना, बट ते आमचें गोंय आसूंक जाय. म्हणून आमी वेगळ्या गोंयची अस्मिताय आमी टिकोवन दवरली, आमी सांबाळून दवरली. आणि ह्या भारत मातेच्या आमी सातत्यात होम मिनिस्टर जेन्ना जेन्ना गोंयांत येता तेन्ना मुद्दामून ते परत परत म्हणटा की भारत मातेच्या कपलाचेर आसलेलो बारकेलो बिंदू म्हणून आमचें गोंय आसा. ही आमकां सातत्यात आमकां ते याद करून दिता. जरी आमी बारीक आसले आसत जाल्यार पुराय गोंयभर आणि पुराय जगभर आमची वेगळी अशी वळख आसा आणि ती सातत्यात आमी दवरपाकूय शकल्या. आणि दवरपाक कित्याक शकले आसत जाल्यार ती आमी ह्या डबल इंजिन सरकारा खातीरच. हांवें मुद्दामून कित्याक मेन्शन करता, ह्या गोंय घटक राज्य करपाक जरी 40 वर्सां आज पुराय जाली आसत जाल्यार खऱ्या अर्थाचो विकास जो आमी जो पळयता आसतले फाटल्या 12 वर्साच्या विकासाच्या कार्यकाळात आमी म्हणटा डबल इंजिनच्या सरकारात व्हड मोठ्या प्रमाणात विकास हो गोंयांत आमी करपाक शकले. आणि हो विकास जर तुम्ही पळयतले आसत पेडण्यापासून काणकोण पर्यंत असलेले नॅशनल हायवे आसतले, टुरिझम क्षेत्रात आसतलो, हेल्थ सेक्टरात आसतलो, एड्युकेशन सेक्टरात आसतलो, खंयच्याय मळाचेर तुम्ही काढून पळयात अशा विविध प्रकल्प आमी सातत्यात तुमच्या मुखार दवरल्या. आणि हे प्रकल्प आमकां मानाधीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या आशिर्वादानूच गोंयाक मेळ्ळा जाता. आमी म्हणटाले की गोंयांतले सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल जाच्या बद्दल आमी केन्ना विचारूय करूं नासले, इतके बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमकां मेळ्ळें. म्हणजे आग्वाद जेल म्युझियम आमी सातत्यात म्हणटा जो मोडकळीक पावल्लो, इज वन ऑफ द बेस्ट प्रोजेक्ट जो केंद्र सरकारा खातीर आमकां मेळ्ळो तो आज आग्वाद जेल म्युझियम म्हणून आमी सगळे जाण पळयता.
आयुष हॉस्पिटल जे धारगळे हांगासर आसा जे सातत्यात गोवा मेडिकल कॉलेजीत जर 2000 पेशंट येता आसत जाल्यार आयुष हॉस्पिटल म्हणजे ज्या जाग्याचेर 1000च्या पेक्षा चड पेशंट आज ट्रिटमेंट घेता इट इज एन एडवान्स टेक्नॉलॉजीचे फ्युचरिस्टीक असलेले म्हणजे आयुर्वेदातले वन ऑफ द म्हणजे UG आणि PG अशा पद्दतीचे हॉस्पिटल धारगळ हांगासर एस्टाब्लिश करपाक कित्याक पावले आसत जाल्यार ते फक्त आनी फक्त मोदीजी खातीर आमकां उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंय जोडपी वो जुवारी पूल आमकां करप कित्याक शक्य जालो आसत जाल्यार मोदीजीच्या आशिर्वादान आनी गडकरीजी हांच्या व्हिजनात आमकां येदे व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर करप शक्य जालें अदरवायज गोंय सारकिल्या बारीक राज्याक हे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करपाक कदापीच शक्य नाशिल्लें असल्यातलें बऱ्यांतलें बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर हे आमी हांगासर करपाक शकले बऱ्यांतलो बरो ह्युमन रिसोर्स करपा खातीर आमी वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो राज्यांत केल्या म्हणजे आमी जशें म्हणटा की ITI अपग्रेडेशना पासून NIT एस्टाब्लिशमेंट अशा पद्दतीचें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी गोंयांत करपाक शकले मागीर नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्स कॉलेज आसतलें इंटरनॅशनल स्कूल ऑफ लॉ आसतलें किंवा नॅशनल वॉटर स्पोर्ट्स इन्स्टिट्यूट आसतलें पोलार इन्स्टिट्यूट आसतलें अशी विविध नॅशनल लेवलाची इन्स्टिट्यूशनां ही गेल्या 7 वर्साच्या कार्यकाळात आमी गोंयांत पळयता स्वताची एग्रीकल्चर कॉलेज आसतली किंवा आमची स्वताची वेटरनरी कॉलेज ह्या वर्सासान जी सुरवात करता ही म्हज्या समेस्त गोंयकार फ्युचरिस्टीक जनरेशना खातीर हे आमी करपाक शकले हे खरें म्हणजे गोंयचें व्हिजन आसा फुडल्या 50 वर्सां खातीर आमचो गोंयचो तरणाटो कशा पद्दतीन डेव्हलपमेंट करचो हाज्या खातीर हे डेव्हलप केल्लें इतक्या मोठ्या प्रमाणात हे आमकां पॉसिबल जालें ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात फक्त आनी फक्त मोदीजीच्या आशिर्वादान हे शक्य जालें अदरवायज गोंय सारकिल्या बारीकशा राज्याक हे करप खंयसरूच पॉसिबल नाशिल्लें आनी हे सगळें सांबाळटा आसतना आमी पळयता की गोंय आमी जशें म्हणटा की सांबाळूनय दवरपा खातीर फुडल्या पिळये खातीर ह्याय तरेचे वेगवेगळे म्हणजे बायोडायवर्सिटी किंवा कन्झर्वेशन हें करपाचें काम हे आमच्या सातत्यात सरकार करीत आसा आनी म्हणून तर आज हॉनरेबल वायस प्रेसिडेंट जे मुद्दामून हांगासर आयल्या सर युअर लायफ इन अ पब्लीक सर्व्हिस रिफ्लेक्ट्स डेडिकेट्स द अनवेवरिंग डेडिकेशन टू द नेशन marked by simplicity, integrity, and commitment towards strengthening the democratic value of the national unity. From your journey as a grassroots leader to serving the nation as a member of parliament, the governor of the multiple states, the governor of the Maharashtra, and now as the vice president of India, your public life has remained deeply rooted in the service to the public and the idea of the united and culturally vibrant Bharat. The people of Goa remain specially grateful for your thoughtful initiatives during your tenure of the governor of the Maharashtra, wherein the Goa Statehood Day has celebrated at the Maharashtra Raj Bhavan under the spirit of Ek Bharat Shrestha Bharat that reminds us today also. Through cultural showcase, the presentation in Goa's heritage and your inspiring message on preserving the unity in diversity of India, you have strengthened the emotional and cultural bonds between the Goa and Maharashtra. Your words emphasizes that India's strength lies in respecting diversity while remaining the united continue to inspire us as move collectively towards the vision of the Vikasit Bharat. आणि ह्याच निमित्तान आमी आज पळयता की ते मुद्दामून आमच्या एका उलोचेर ते आज हांगासर आयले आणि ह्या उलोचेर येता आसतना तुम्ही आज मुद्दाम पळयशात जाल्यार आज आमी एक्झिबीट केल्लें गोंयचो सुपुत्र मारियो मिरांडा म्हणजे जेका म्हणजे देशांतलेच न्ही तर पद्मश्री पद्मभूषण पद्मविभूषण आणि इंटरनॅशनल लेवलाचेर मेळ्ळेले ला क्रूज दी इजाबेल ला कॅथॉलिक द प्रिन्स हॅरी अवॉर्ड दिस इज वन with this can be as a knighthood and other so many award for the Mario Miranda हाजे आज आमी एक्झिबिशन म्हणजे आमच्या कला अकादमीत लायला गोंयकारा खातीर खरोखरूच प्राऊड मोमेंट आसा की ह्या मारियो मिरांडाचे एक्झिबिशन्स आज आमकां सगळ्या जाणांक पळोवपाक मेळटा ताका पुराय जगभर ख्याती आशिल्ली ज्याच्या 22 दिसाची वेगवेगळी पेंटिंग्स जी आमी आज भायर लायल्या आणि द सेम पेंटिंग आज आमी त्यांच्याच हाजो पोस्टल स्टॅम्प आमी आज उपराष्ट्रपतीच्या हस्ते ताजें अनावरण केलें तांचेच एक ओरिजिनल पेंटिंग आज आमी तांकां दिलें हें आमकां खरो म्हणजे गोंयकारा खातीर आमकां खरोखरूच एक अभिमानाची गजाल आसा गोंय सातत्यात आमी म्हणटा की बाकीच्या स्टेटी पेक्षा वेगळें आसा सर्व धर्म समभावतेच्यान वचपी युनिफॉर्म सिव्हिल कोड फॉलो करपी आणि सातत्यात एकचारान रावपी गोंय आसा म्हणून तर गोंयांत हिंदू आसतले कॅथलीक आसतले मुस्लीम आसतले हे सदोदीत एकचारान रावत आयल्या आणि तोच एकचार मेंटेन दवरपा खातीर फुडली 50 वर्सां सुद्दां आमी वावुरतले गोंयच्या विकासा खातीर हे सांगता आसतना स्टेटहूड डेच्या दिसा म्हाकाय खूब बरें दिसता आमी फाटले स्टेटहूड डे मनयता आसतना
दर वर्सा गोंयांत ज्यांच्यांनी कॉन्ट्रिब्युशन दिल्या अशे जवळपास 10 ते 11 लोकांचो सातत्यान सत्कार करीत आसा. तुम्ही आज पळयले की मानेस्तांक 11 जाणांक आज ह्याच उपराष्ट्रपतीच्या हस्ते आम्ही सर्टिफिकेट ऑफ द हॉनर दिता आसतना फाटली 40 वर्सां तांच्यांनी आपलो बिझनेस केलात, बट हो बिझनेस करता आसतना सुद्धा गोंयच्या इकॉनॉमीत आणि गोंयकारपण सांबाळपा खातीर तांचें योगदान खूब व्हडलें आसा. परत एकदा नटान त्यांच्या सगळ्या खातीर ताळयो वाजप हेंच तितकें म्हत्वाचें आसा. आमी पळयता की स्वयंपूर्ण गोंय जावचें म्हणून हांव सातत्यात वावुरता. ह्या माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे विजन आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय करता आसतना एग्रीकल्चर सेक्टरांत आसतलें, डेरी सेक्टरांत आसतलें, पिसिकल्चर सेक्टरांत आसतलें, हॉर्टिकल्चर सेक्टरांत आसतलें, गोंय फुडें वयचें आनी म्हणून तर आमी सदोदीत वावुरता. म्हणून आज आमी गोपाळ रत्न पुरस्कार आमच्या दोगांय जाणांक जे फावो केलो त्या तिगाय जाणांचो हांव मनापासून म्हणजे 2 आमच्यो महिला भगिनी आनी 1 पुरुष ह्या दोगांय जाणांचो हांव खरोखरूच मनापासून हायेस्ट मिल्क प्रोडक्शन करपी गोंय सारकेल्या राज्यांत हे पॉसिबल आसा हे तुमी सगळ्या जाणांनी दाखोवन दिलां. त्या बद्दल तुमचोय बी हांव मनाक आजातल्यान तुमकां परबी भेटयता. स्टाफ सिलेक्शनाच्या माध्यमांतल्यान गोंयच्या तरणाट्याक एक बरी संद मेळची आनी गोंयचो तरणाटो हो मेरीट बेसिसचेर ह्या वेगवेगळ्या पोस्टाचेर येवचो. आयज हातूंतल्यानूच 120 पुलीस सब इन्स्पेक्टर हांकां लेटरां दिता. आज नामनेची 2 लेटरां आमी उपराष्ट्रपतीच्या हातात दिली. हांव त्या समेस्त 120 बी आमच्या गोंयच्या सुपुत्रांचे अभिनंदन करता. नेटान ताळयो वाजून तांचेय बी खूब खूब अभिनंदन करात. साबार गोंयची 30 ते 40 वर्सां गोंयची सेवा करपाक आनी गोंयच्या प्रशासनात अशाच पद्दतीन ट्रान्सपरंट रित्या तुमी काम करतले ही तुमकां हांव शुभेच्छा भेटयता. आमी गोंयची उदरगत फुडें व्हरता आसतना 3ऱ्या जिल्ल्याची निर्मिती केली आनी तो कुशावती डिस्ट्रिक्ट आनी विशेष करून म्हणजे आमचे सांगे आसतले, सावर्डे आसतले, धारबांदोड्या आसतले, काणकोण आनी केपें ह्या 4 तालुक्याक एकत्र हाडून कुशावती हो जिल्लो एस्टाब्लिश करून ह्या भागातल्या लोकांक प्रशासन आनीकूय सुटसुटीत करून ते लोकांपर्यंत पावोवपा खातीर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे ध्येय अंत्योदय तत्वाचेर व्हरपा खातीर आमी ह्या प्रशासनांतल्यान काम करीत आसा. म्हणूनच आमी कुशावती जिल्ल्याची स्थापना केल्या. थोड्या दिसाच्या भितर कुशावती जिल्ल्याचे कामकाज हे नेटान सुरवात जातले आनी सगळे लोकांपर्यंत पावोवपा खातीर आमी सदोदीत प्रयत्न आसतले. म्हज्या सरकाराच्या कार्यकाळात हे अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय ह्या तत्वाचेर काम करता आनी म्हणून आमी म्हजें घर सारकेली योजना काडल्या. म्हजें घर योजना ही इतक्याच खातीर फाटल्या 60 वर्सां आपल्या रावत्या घराचो प्रश्न जाचो सुटावो जावंक ना तो रावत्या घराचो प्रश्न सुटावो जावचो मानादीक होम मिनिस्टरान येवन ही येवजण सुरवात केल्या. ती परत एकदा आमी नेटान कार्यरत रावल्या. अशा पद्दतीन आसलेली गोंयची साबार घरां मागीर ती स्वताच्या जागेंतली आसूनी, कोमुनिदाद जागेंतली आसूनी, गव्हर्मेंट जागेंतली आसूनी, 20 पॉयंट प्रोग्रामांतली आसूनी, हावसिंग बोर्डांतली आसूनी किंवा रिहॅबिलिटेशन तितली आसूनी, तांकां स्वताचो आसरो मेळचो. ही एक फक्त स्कीम न्ही, ही येवजण न्ही, आपल्या घराचो हक्क तांकां मेळचो म्हणून सरकारान सुरू केल्ली एक नव्यान ही योजना जेणे करून आमी जाका म्हणटा की म्हज्या गोंयकाराक एक सुशेगाद जर रावत्या घरात न्हीज मेळटली जर आसत जाल्यार तेजें घर ताज्या नांवार आसप हे गरजेचें आसा. म्हणून तर रेग्युलरायझेशन ऑफ द हावजीस ही स्कीम येवजण आमी तुमच्या मुखार हाडल्या. म्हाका खबर आसा की केंद्रांतल्यो हर एक योजना आमी सातत्यात आमचें सरकार हे हांगासर इम्प्लिमेंट करीत आयल्या. म्हणून तर क्लीन इंडिया आसतलें, स्टार्टअप इंडिया आसतलें, स्कील इंडिया आसतलें, मेक इन इंडिया आसतलें, नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी 2020 आसतली आनी हाच्या खातीर सातत्यात आमी ही इम्प्लिमेंट करीत आसा. आनी ह्यो सगळ्यो फुडें व्हरता आसतना गोंय हे 1 नंबरचें राज्य जावचें म्हणून माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या लिडरशिपीच्या खाला तांच्यांनी दिल्ली येवजण म्हणजे तांकां 12 वर्सां पुराय जाता तांच्या सरकाराक. म्हणून हांव तांकांय बी समेस्त गोंयकारांच्या वतीन तांचें अभिनंदन करता आनी तांच्यांनी सदोदीत केल्लें मार्गदर्शन हे आमच्या खातीर गोंय फुडें व्हरपाक आमी सदोदीत फुडें आसा. आमी पळयता की गोंयांत GI टॅग आसूनी, मागीर ती खोलाची मिरची आसूनी किंवा वांयगें आसूनी अशा विविध प्रॉडक्टाक आमी GI टॅग मेळ्ळे. गोंयच्या फेणये सहीत हे वेगवेगळ्या प्रॉडक्टाक हे आमी मेळपाक शकले. गोंय हे मरीन इंडस्ट्रीच्या बाबतींत 1 नंबरचेर आसा. गोवा शिपयार्ड हे ट्रेडिशनली हांगासर आशिल्ली एक येवजण आसा. पण आमी पळयता की त्याच भायर म्हणजे मरीन इंडस्ट्रीज आशिल्ल्यो वेगवेगळ्या इंडस्ट्रियलिस्ट हांगासर खूब पयलीं पासून शिप बिल्डींग इंडस्ट्रीज हांगासर आसा. होडी इनोव्हेशन्स हांच्यांनी बांदलेली आमी म्हणटा की INS काउंडिल्लिया ही भारताच्या नेवीत घेवप हे आमच्या खातीर अभिमानाची गजाल आसा. गोंयच्या एका होडी इनोव्हेशन ह्या ब्रँडाच्या सकयल तेणी हांगासर मॅन्युफॅक्चर केली आणि ती भारताच्या नेवीत घेतली ही गोंयकारा खातीर
आणि गोयच्या शीप इंडस्ट्रीचा खातीर एक खूप अभिमानाची गजाल आसा आणि गोयकार म्हणून म्हाका सार्थ अभिमान आसा अशाच पद्दतीन ही शिप बिल्डिंग इंडस्ट्री आनीकूय फुडें वचपा खातीर जो तेंको दिवपाक जाय तो सदोदीत आमी ह्या सॅक्टरात दितले. हांव सगळ्या सॅक्टराचेर उलयना बट ऑलमोस्ट आमी म्हणजे डबल इंजिनच्या सरकाराच्या खाला प्रत्येक गोष्टीत हांगासर डेव्हलपमेंट खूप मोठ्या प्रमाणात केला आणि हे सगळें करता आसतना स्वयंपूर्ण गोंय ही मोहीम ही राबयता आसतना द गोवन ह्या प्रॉडक्टाच्या सकयल आमच्या थळावे सेल्फ हेल्प ग्रुप आणि हांच्या खातीर वेगवेगळी कामां ब्रँड आमी क्रिएट करीत आसा. सेल्फ हेल्प ग्रुप ह्या माध्यमांतल्यान आमी म्हणटा की लखपती दिदी आसतली किंवा त्याच बरोबर द्रोण दिदी आसतली हे कन्सेप्ट आमी गोंयांत खूप मोठ्या प्रमाणात राबयल्या. वेस्ट मॅनेजमेंटाच्या बाबतीत गोंय हे एक नंबरचे राज्य आसा. सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट आसतलें, बायोमेडिकल वेस्ट मॅनेजमेंट आसतलें किंवा आमी म्हणटा की हेजार्डस वेस्ट ट्रिटमेंट फॅसिलिटीज आसतल्यो. गोंय हे तशें पळोवंक वता जाल्यार वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन्स हे भारत सरकारच्या मिनिस्ट्री ऑफ द हावसिंग हाका नॉलेज पार्टनर म्हणून तांच्यांनी आमच्या बरोबर सायन केल्या. वेगळ्या लोकांक हांगासर ही नॉलेज घेवपा खातीर आमच्या वेगवेगळ्या प्लांटाचेर धाडटा. ही गोंया खातीर एक गौरवाची गजाल आसा. म्हणून हांव सगळ्यां कडेन मागता की हरीत गोंय, सुंदर गोंय, स्वच्छ गोंय ह्या अशाच पद्दतीत आनीकूय मेंटेन दवरपा खातीर आमच्या समेस्त गोंयकारांनी आमकां साथ दिवपाची गरज आसा. येता त्या 5 जुनांतल्यान जे ग्रीन कॉरिडॉर आमी मेंटेन करपाक सुरवात केल्या. आमी आमचे रस्ते आनी आमचो साबार परिसर वो स्वच्छ दवरतले, ग्रीन दवरतले. हांव समेस्त गोंयकारां कडेन मागता की तुमचे सगळ्या पद्दतीचे सहकार्य आमकां सगळ्या जाणांक मेळचें हाची हांव आशाय व्यक्त करता. आनी हांव चड न उलयता आयच्या दिसा परत एकदा शुभेच्छा दिता आसतना माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या लिडरशिपीच्या खालीर 100% साक्षर गोंय करपाक आमी शकले ही म्हाज्या खातीर अभिमानाची गजाल आसा. 100% इलेक्ट्रिफिकेशन करपाक शकले ही अभिमानाची गजाल आसा. हर घर नल से जल सगळ्या पर्यंत पावोवपाक शकले. ओपन डेफिकेशन फ्री करपाक शकले. 100% रेबीज मुक्त गोंय हे आमी करपाक शकले. हे कित्याक पॉसिबल जालें तर 100% गोंयकारांचो आस्पाव हितूर आशिल्लो म्हणूनच तर हें करप आमच्या सगळ्या खातीर आमकां शक्य जालें. दर वर्सा दिवपी आमचो गोमंत भूषण अवॉर्ड फाटले फावटी आमचो गोंयचो सुपुत्र बाब अजीत कडकडे हांकां दिलो. जाणी नामनेचे गायक हाणें गोंयची कला ही भारतभर न्ही देश विदेशात पावोवपा खातीर सर्वस्व पावयली ही आमच्या खातीर अभिमानाची गजाल आसा. आनी म्हणून आमी म्हणटा की गोंयांत स्वयंपूर्ण गोंय करता आसतना हॅपिनेस इंडेक्स गोंयचो कसो वाडचो हें आमचें सरकार हें सातत्यात पळयता. आनी म्हणून तर गोंय ही तशाच पद्दतीत 40 वर्सां पुराय करता आसतना म्हाका खूब खोस जाता की गोंय ही फक्त सन, सँड आनी सी इतकेंच न्ही तर हांगासली स्पिरिच्युअलिटी बी जी आसा ही इतक्यात मोठ्या प्रमाणात पळोवपा सारकिली आसा. म्हणून मानाधीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी पर्तगाळीतल्या प्रभू रामचंद्राच्या मुर्तीचें अनावरण करता आसतना पुराय गोंयभरांतले लोक ही प्रभू रामचंद्राची मुर्ती पळोवपा खातीर येता आनी कांपालार आशिल्ल्या प्रभू परशुरामाची मुर्ती पळोवपा खातीरय बी आयज येता. आनी म्हणून आमकां गोंय आज स्पिरिच्युअलिटी वतीन वयता आसतना आमकां दिसता. म्हणून हांव सोंपयता आसतना म्हणटा की गोंय ही दायजाची भुमी आसा. गोंय ही ज्ञानाची भुमी आसा. गोंय ही त्यागाची भुमी आसा. गोंय ही संशोधनाची भुमी आसा. गोंय ही संस्कृताची, धैर्याची आनी मोगाची भुमी आसा. म्हणून तर पुर्वजांनी आपल्या बलिदान आनी अस्मितायेचें राखण करता आसतना गोंयच्या स्वातंत्र्य सेनानी आपल्या धैर्यान घट्ट केल्लें हें गोंय आज गौरवशाली वारसो, एकचार आनी प्रगती ह्या दूरदृश्टीन फुडें व्हरपाचें आमी सगळे जाण पळयता. चलात आमी एक गोंय घडोवया, एक स्वयंपूर्ण गोंय घडोवया, एक 5वें हिरवेगार गोंय घडोवया, एक विकसीत गोंय घडोवया. आनी आमकां अभिमान आसा की विकसीत भारत 2047 हें पुराय स्वप्न साकार करता आसतना आमी विकसीत गोवा करपा खातीर सगळे जाण हे गोंय सरकाराच्या बरोबर विकसीत गोवा करतले हाचे हांव उलो तुमकां मारता. करतले काय ना? करतले जाल्यार म्हाज्या बरोबर नेटान एकदां सगळ्या जाणांनी घोशणा दिवची, भारत माता की. अजून नेटान दिवची, भारत माता की. वंदे वंदे. खूप खूप धन्यवाद. परत एकदा तुमकां सगळ्या जाणांक शुभेच्छा. देव बरें करूं. Thank you, sir, for your visionary and inspiring words. Chad ani chad dev bare kuru. It's my honor and privilege to invite Honorable Governor of Goa for his address. As the constitutional head of the state, Honorable Governor has been a guiding force in upholding the values of democracy, good governance, and inclusive development. May I respectfully invite Honorable Governor of Goa, Shri Pusapati Ashok Rajuji.
the Honorable Vice President of India, Shri C.P. Radhakrishnan ji, Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant ji, Honorable Union Minister of State, Shri Shripad Nayak ji, Honorable Speaker, Dr. Ganesh Govankar ji, Honorable Members of the Council of Ministers, Honorable Members of Parliament, Honorable MLAs, officers, distinguished dignitaries, ladies and gentlemen. It gives me immense pleasure to address you all on the proud and historic occasion of Goa Statehood Day. Today is a day of deep significance for every Goan. On this day in 1987, Goa attained full statehood and became the 25th state of the Indian Union. This achievement was not merely an administrative transition, it was the recognition of Goa's unique identity, rich heritage, democratic aspirations, and the determination of its people. As we celebrate this important milestone, we fondly remember the contributions of all those leaders, freedom fighters, social reformers, and citizens whose vision and perseverance shaped modern Goa. Their efforts laid the foundation of a state that today stands as one of India's most progressive, literate, peaceful, and culturally vibrant regions. This occasion becomes even more special with the gracious presence of the Honorable Vice President of India. Sir, your presence among us today is a matter of great honor for the people of Goa. Through your distinguished public life and constitutional leadership, you continue to inspire citizens across the nation with your wisdom, simplicity, and unwavering commitment to democratic values. I also extend my greetings to the Honorable Chief Minister and the government for their continued efforts towards the development and welfare of the state. Goa today is witnessing rapid progress in infrastructure, connectivity, tourism, education, digital governance, healthcare, and investment. At the same time, there are conscious efforts to preserve the unique ecological and cultural character that defines Goa. Goa occupies a very special place in India's national life. Though geographically small, its contributions are immense. Goa has always been a meeting point of cultures and ideas, a land where diversity thrives naturally. The spirit of harmony, tolerance, and coexistence visible in Goa is truly an example for the entire nation. Today, as India moves forward confidently in the Amrit Kal under the vision of a developed India by 2047, Goa too has the opportunity to become a model state for sustainable and inclusive growth. The future of Goa lies not only in its scenic beauty and tourism potential, but also in the strength of its human capital, innovation, entrepreneurship, knowledge economy, and environmental stewardship. Our youth are central to this journey. They are talented, ambitious,
and capable of leading Goa into a new era of opportunity and excellence. We must create conditions where the young Goans can pursue their aspirations while remaining connected to the values and traditions that define this land. At the same time, development must be balanced with responsibility. Goa's rivers, forests, coastlines, heritage structures, villages, and community life are precious assets. These must be protected for future generations. Progress becomes meaningful only when it remains sustainable and humane. My dear Goans, Statehood Day is not only a celebration of the past, but also a reminder of our collective responsibilities to the future. The strength of Goa has always been its people, hardworking, resilient, educated, and socially conscious. If we continue to work together with unity, mutual respect, and a spirit of public service, Goa will continue to shine as one of the finest examples of progress and harmony in our nation. On this auspicious occasion, I convey my heartfelt greetings and best wishes to all the people of Goa. May Goa continue to prosper in peace, pride, and progress. Jai Hind, Jai Goa. Thank you, Honorable Governor, sir, for your encouraging address. Ladies and gentlemen, the moment we all have been eagerly waiting for, it's our honor and privilege to invite Honorable Vice President of India, Shri C.P. Radhakrishnan ji, to enlighten us with his words of wisdom. I touch and salute the holy feet of Bharat Mata, the most powerful and the most merciful. What a historical day today. We are celebrating the 40th statehood day of great state Goa. On this memorable historical occasion, the dignitaries who are sharing the dais with me, our Honorable Governor of Goa, Sri Pasupati Ashok Gajapati Raju ji, Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant ji, Honorable Minister of State for Power and Renewable Energy, Sri Sripat Nayak ji, Honorable Speaker of Goa State Assembly, Dr. Ganesh Gaungar ji, Honorable Member of Parliament, Rajya Sabha, Sri Sadanand Dhanwade ji, Honorable Deputy Speaker, Honorable Ministers, Government of Goa, and Honorable MLAs, distinguished guests, my dear sisters and brothers of Goa, it is a privilege to join you all on this momentous occasion as we celebrate the 40th anniversary of Goa attaining the statehood. This is my very first official visit to Goa since I am assuming the office of the Vice President of India. And I am happy that it is on such a celebratory occasion and a memorable occasion. On 30th May 1987, Goa became the 25th state of India, a historic milestone that affirmed the unique identity, aspirations, and democratic spirit of our people. Today, we gather to celebrate the remarkable journey of a land that has always stood at the confluence of heritage, progress, tradition, and modernity,
local pride, and global outlook. Everything is together. That is the beauty of Goa. I have been going through the governor's reports that Honorable Governor of Goa, Sri Pasupati ji, has been sending to my office. I am impressed by the development work and progress taking place in Goa as seen from those reports. I am also happy that on this momentous occasion, we released the commemorative stamp on Sri Mario Miranda and also facilitated and awarded eminent personalities and dignitaries who have been contributing not only to Goa's progress but also to the nation building. Goa is far more than a destination of scenic beauty. We are always saying Goa is a small state. Rather, we can say Goa is a beautiful state. Small is always beautiful. It is a living civilization shaped by the centuries of cultural exchange, intellectual openness, maritime enterprise, and social harmony. From the ancient temples and magnificent churches to its music, literature, and festivals, Goa represents the very essence of India's pluralistic spirit. Goa is also awarded as the land of Parsuram, a title deeply rooted in the civilizational and cultural ethos of our great Bharat. The sacred association is a reflection of Goa's spiritual heritage and its timeless connection with nature, culture, and resilience. The people of Goa have always demonstrated an admirable commitment to education, civic consciousness, and social inclusiveness. The warmth, friendliness, and generations spirit of its people who welcome everyone with open hearts make Goa truly special. As it was mentioned in the welcoming address, our governor became the governor of Goa. That means he becomes the Goan today. That is what is mentioned. I appreciate that spirit. It has deservingly emerged as the world's renowned tourist destination, admired for its natural beauty, vibrant culture, and warm hospitality. The state achievements in literacy, healthcare, environmental awareness, and human development stands as example for the nation. Today we celebrate the proud occasion of Goa Statehood Day. I fondly recall Sri Manohar Parikarji, a visionary leader whose simplicity, integrity, and dedication left a lasting mark on Goa's progress. When I meet for the first time the present Chief Minister I came here when our Manohar Parikar was so ill. I came here to see him. On that day, I met our present Chief Minister. At that time, he was the speaker. So at that time, I was the chairman of the Kaya board. So we discussed about the development of Kaya industry in Goa. That I remember it. That is the interest shown by the present Chief Minister. That is why from speaker, he has been elevated as the CM of Goa. So we have to work and work and work. That means elevation will come automatically. Under his leadership, Goa witnessed significant development in infrastructure, education, governance, while preserving its unique cultural identity. On this occasion, I must also commend the visionary leadership of our Honorable Chief Minister of Goa, Sri Pramod Sawantji, whose dedication and commitment, as I mentioned earlier, continues to guide Goa towards progress and prosperity. Under his leadership, the state has witnessed remarkable strides in infrastructure, education, healthcare, tourism, digital governance,
when I was giving the appointment orders to two people, he told to me, recruitment becomes so transparent in this country, and that is starting from Goa, that I appreciate his openness. While preserving Goa's rich cultural heritage and unique identity, at the same time we have to progress. His inclusive and people-centric approach has strengthened the public trust and inspired the confidence among the citizens across all sections of the society. That is very important. Okay, elections are coming. That time we oppose each other because democratic right is given to every citizen that we have to differ on opinions. But once the elections are over, we have to work together for the betterment of the state and the nation. That should be the real democratic spirit. Sri Sawant's unwavering focus on sustainable development and good governance truly reflects the spirit and aspirations of modern Goa. Goa's vibrant democracy and strong community institutions reflect a society that values participation, dialogue, and dignity. On this occasion, we also pay tribute to the countless individuals who sacrificed the vision shaped Goa's destiny. I remember one of my senior colleagues in politics. We were working together in Janata Party that time. His name was Kodumudi Krishnan, who came here in Goa for fighting for the Goa independence, and he was jailed for 6 months here. So this shows we never tolerate slavery. That is the spirit bring him from there to here to fight for Goa's independence. On this occasion, we also pay tribute to the countless individuals whose sacrifice and vision shaped this state's destiny. We remember the freedom fighters who struggled courageously for liberation, and leaders who safeguarded Goa's identity, and the citizens whose determination paved the way for the statehood. Their contributions continue to inspire the future generations. We should never forget the great sacrifice done by our elders so that we are living in a comfortable position today. As India moves forward on the path toward Viksit Bharat, a developed, self-reliant and inclusive nation by 2047, there is no Viksit Bharat if there is no Viksit Goa. We have to grow together. The state should progress. That means country is progressing. Every state should progress. That is Viksit Bharat for all of us. With its educated population, entrepreneurial spirit, when I was giving the Ratna Awards, our chief minister told me she is doing a mining business. In spite of that, she is concentrating on milk production. By congratulating her, I told, in spite of your busy schedule, you still want to continue our traditional business. That I appreciate you, I told. This is the spirit of Goans that has to be appreciated. This is what we always say, that traditions should be preserved. At the same time, modern development should come. And I am sure this journey, the blue economy, will be one of the defining pillars of progress. When I landed in Goa yesterday, when I was talking to our governor, while we both were returning to Lok Bhavan by car, I asked him whether still this blue economy is growing. He was very positive. He said, yes, sir, more and more it is growing. And the people's interest in consuming the fish
is also one of the reason. But today, this blue economy will make a big difference. Goa should always lead in that, and I am very happy that you are leading in that. The future belongs to economies that can grow while preserving ecological balance, and Goa can emerge as a national model for sustainable coastal development. At the same time, development must remain balanced and inclusive. No development can be called as development unless it is an inclusive development for every section of the society. The preservation of Goa's ecology, coastline, rivers, forests, and heritage is not merely a local responsibility, it is a national imperative. The world admires Goa not only for its beauty, but for the harmony between its people and the nature. Safeguarding the balance is essential for the future generations. The story of Goa reminds us that identity and progress can go hand in hand. That is the greatest achievement of our Goa state. Everyone should be very proud of this. One can embrace modernity without losing our cultural roots. You have proved it. One can welcome the world while preserving local traditions. You have proved it. In many ways, Goa offers an inspiring model for a rapidly changing world. To the youth of Goa, I say this: your state's greatest strength lies in your creativity, openness, and the confidence what you are having today. Whether in entrepreneurship, science, arts, sports, public service, innovation, or the emerging sectors of the blue economy, you all must carry forward a legacy that is both proud and progressive. The future of Goa will be shaped by the youngsters' imagination and leadership. As we celebrate this statehood, let us renew our collective commitment to unity, prosperity, sustainability, and social harmony. Let us work together to build a Goa that remains vibrant in culture, strong in economy, compassionate in society, and secured in its future, an important partner in the national vision of Viksit Bharat. May Goa continue to shine as a beacon of peace, hospitality, innovation, and excellence. On this joyous occasion, I extend my heartiest greetings to every Goan across India and around the world. With these words, I wish the CM and his ministerial colleagues, all the officials, and all the entrepreneurs, and all the youngsters, and all the citizens of Goa that God will bless you and this state, small state with big vibrancy, will always progress. Thank you, everyone. Jai Hind, Jai Goa. Long live Mother Bharat. Thank you. Thank you, Honorable Sir, for your inspiring and motivating address. Your gracious presence has truly made this celebration memorable for the people of Goa. As we conclude this historic celebration of 40th Goa Statehood Day, may the spirit of Goa continue to shine with unity, culture, progress, and pride. May I request everyone to kindly rise for the national song, followed by the national anthem.